नमस्कार येवकार गोवा टुडे सुयश गावणेकर। सविस्तर खबर आदी हेडलायन्स। ऑक्सिजनाच्या उणावान कोविड दुयेंती मरुना, मरणाक वैजकी कारणां। सरकारान मारलें जीएमसी स्कूपाच्या माथ्यार। विरोधक म्हणटा सरकार, मुख्यमंत्री, आरोग्य मंत्री जबाबदार। भूमिपुत्र बिलाचेर सरकाराची दोन तोंडां। कायदो फुडें व्हरूंक सोदिना म्हणपी सरकाराचे कायदो खात्यान बिल धाडला राज्यपालाचे मान्यतेक। विधानसभेत सरकाराची लेखी जाप। णवी ते 12वी फिजिकल क्लासी सुरू। चडशे कडेन एजामी आशिल्ल्यान क्लासी दिवाळे उपरांत। हायस्कुलांत सगळ्यो क्लासी सुरू करूंक तयार। कांय पालकांचें अजून काकू। चालू विधानसभेचे 2 दिसांचे निमाणे अधिवेशन। सरकार एकासारखे प्रस्न दुखलता म्हूण विरोधक फुर्योज। सभापती मुखार बोवाळ। कामकाज तहकूब। प्रस्न काल बुडयलो। तीन म्हयने जाले जीएमसी भायल्या गाडेकारांक वाली ना। आमदाराची पोकी उतरां। गाडेकाराच्या आमदाराच्या घरा भायर धरणे। मुख्यमंत्री म्हणटा 8 दिसां भितर विशय तडी। फ्लॅटाचो ताबो घेवन 10-15 वर्सां जाली तरी बिल्डर कन्वेयन्स did करिनात, मालकी दिनात, सोसायटी करिनात, बिल्डिंगाक मेंटेनन्स ना। सरकार म्हणटा लक्ष घालता। कोविडान गोंयांत 3346 जाण सोंपले। दुसऱ्या लाटेंतूच 2,000 मरणां। ऑक्सिजनाच्या उणावान मरणां वाडली म्हूण बोवाळ पडलो। मुख्यमंत्र्यान 3 वांगडी समिती नेमली। समितीच्या रिपोर्टांत जीएमसी आनी ऑक्सिजन पुरवण करपी स्कूप ऑक्सिजनाचेर बोट। ऑक्सिजन जाग्यार घालूंक समितीन उपाय सुचयल्ले। मरणाची जबाबदारी स्वताचेर घेना म्हूण विरोधकांनी सरकाराक उजरायलो। कोविडाक लागून आज मेरेन 3346 जाणांक मरण। चडश्यो केशी जीएमसीत। दुसऱ्या लाटेत जीएमसीत 2 म्हयन्याच्या काळांतूच 2,000 मायज मरणां। जीएमसीक ऑक्सिजनाची पुरवण फावो तशी जायना आनी त्या खातीर पेशंट सोंपल्या म्हूण त्या वेळार बोवाळ पडलो। मुख्यमंत्र्यान तेन्ना रेव्हेन्यू सचीव संजीव कुमार, आदले जीएमसीचे डीन व्ही.एन. जिंदाल आनी आयआयटीचे संचालक डी.के. मिश्राची समिती नेमली। रिपोर्टात कितल्याशाच प्रश्नांच्यो जापो, मात मरणाच्या पापाक धनी कोणूच ना। सरकार जबाबदारी घेना म्हूण विरोधकांनी सरकाराक उजरायलो। एका वटेन जीएमसीचो जो ऑक्सिजनाचो रिपोर्ट आयला तो म्हणटा की oxygen Goa medical college is responsible म्हणटा report. How can be Goa medical college be responsible? Goa medical college is not a private hospital. Goa medical college is owned by the government of Goa. So it's a failure to supply oxygen to the people of Goa and protect their lives. The responsibility goes on the government. It's a collective responsibility of the government. Scoop Industries वो एकूच प्रिफर्ड सप्लायर कित्याक आसलो। जेन्ना जीएमसीन केसी वाडल्यो, ऑक्सिजनचे रिक्वायरमेंट वाडले, हो वेंडर बाकीच्या हॉस्पिटलांक सप्लाय करतालो, जावं तो north district hospital, south district hospital, तशें बाकीच्या प्रायवेट हॉस्पिटलांक सप्लाय जो ऑक्सिजन करतालो तो करपाक पावलो ना। तेन्ना एकूच सप्लायर तुमी जीएमसीन आनी बाकीच्या गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांक कित्याक दवरलो? तशें जीएमसी डिनान रिजायन करपाक जाय। खंय तरी तांकां मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी तांणी दवरपाक जाय। रिपोर्टा प्रमाण जीएमसीत ऑक्सिजन उणो पडटा हो मुद्दो वेळार उपस्थित केलो ना वा ऑक्सिजन सप्लाय वाडोवपाची मागणी केली ना। जीएमसीन फक्त हायकोर्टान दिल्ल्या प्रतिज्ञापत्रांत हो विशय मांडला। रेसिडेंट दोतोरांचे संघटनेन बरयल्ल्या पत्रा प्रमाण जीएमसीन कारवाय केली ना। ती कारवाय वेळार केल्ली जाल्यार परिस्थिती बरे तरेन हाताळपाक मेळपाची। जीएमसीन रॅशनल यूज ऑफ ऑक्सिजनाचेर कसलोच असेसमेंट केलो ना। तांणी फक्त केंद्रान सांगला त्या प्रमाण नोडल अधिकारी नेमलो। 2018 आरोग्य खात्यान स्कूप ऑक्सिजनाचो स्कोप ऑफ वर्क गोंयभर वाडोवपाच्या निर्णयाक लागून सरकाराक दुसरे कडल्यान ऑक्सिजन घेवपाचो पर्याय उरलो ना। जीएमसीचो डिमांड वाडलो तेन्ना गोंयच्या हेर हॉस्पिटलांनी स्कूप कंपनीन ऑक्सिजन सप्लाय कसलीच कळोवणी वा रकादा शिवाय बंद वडयलो। जीएमसीतलो क्रायसीस जीएमसी आनी स्कूप कंपनीच्या ताकी भायल, मात ते कोणाचीच मजत घेयनासतना स्वता परिस्थिती हाताळपाक गेले। 2018च्या जीएमसीच्या डाटा प्रमाण जीएमसी 1500 ऑक्सिजन ट्रॉली वर्साक लागता म्हूण नोंद आसा. मात वापर पळयल्यार जीएमसी त्या वेळारूच 2890 ट्रॉली वापरताले. ह्या पुराय रिपोर्टा प्रमाण जीएमसीन त्या 2-1 म्हयन्यांत कितें घडलें ताका जीएमसी आनी स्कूप ऑक्सिजन जबाबदार. ह्या समितीन ऑक्सिजनाची सिस्टम जाग्यार घालपाक आपल्या रिपोर्टात कांय सुचोवण्योय केल्ल्यो. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी स्वप्नील तारी. भूमिपुत्र अधिकारिणी बिलाचेर सरकाराची दोन तोंडां. सरकार हो कायदो फुडें व्हरूंक सोदिना, त्या खातीर बील राज्यपालाक सुद्दां धाडिल्लें ना म्हूण सरकारान स्पश्ट केल्लें. सभापती पाटणेकारानूय मिडिया मुखार उलोवन दाखयल्लें. मात सोमारा विधानसभेंत दिल्ले लेखी जापेंत कायदो खात्यान हें बील मान्यतेक खंय राज्यपालाक धाडलां. हांवें पळय भुमी अधिकारिणी बिलाच्या नांवाचेर हांवें सरळ सांगलां, गोंयच्या लोकांनी ताजेर जी जी सजेशन्स ही दिवची, ती सजेशन्स ताजो सगळ्याचो विचार करून तेज्या उपरांत government will take the decision. At present ना वचूं. That the Bhumiputra Adhikari bill, we are not tabling it at all. Okay, so then not. No. So what does it mean that it is scrapped or what it is? Lapse, sir. Lapse, sorry, lapse. Yeah. It will be allowed to lapse. Till today, the governor has not given the assent. The bill has gone to the law department. It is there now at present. As per the procedure, the file has gone to the law department. Okay. It has not reached to the end. आता हे पळयात, रेव्हेन्यू मंत्री जेनिफर मोन्सेरातान विधानसभेत दिल्ल्या लेखी जापेत सांगला की कायदो खात्याच्या माध्यमांतल्यान भूमिपुत्र अधिकारिणी बिल मान्यताये खातीर राज्यपालाक धाडला आनी ते त्याच प्रक्रियेत आसा. सरकारान आनी भाजपान ते बिल आनी असेंट घेवपाक राज्यपालाक धाडचे ना म्हूण स्पश्ट केल्ले. मात विधानसभेंतल्या लेखी जापेत ते बिल राज्यपालाक धाडला म्हूण उक्ताडार आयले. णववी ते बारावीच्यो फिजिकल क्लासी सुरू. चडशे कडेन परिक्षा सुरू जाल्ल्यान फिजिकल क्लासी दिवाळेच्या सुटये उपरांत 17 नोव्हेंबराक सुरू जावपाच्यो. ऑनलायन क्लासींक उबगल्ले भुरग्यांक ऑफलायन क्लासींक लागून थाकाय. पालकांक विचारिनासतना सरकारान पावल उखल्लां म्हूण कांय पालकाचें कांकू सुरूच. हायस्कुलां पुराय स्कूल उक्ते करपाचे तयारेंत. Good. After a long time the school started. It's good because after a long time it's opened our school. Offline बरें दिसता because online चडशें कांय कळनासलें. म्हटल्यार आमी फ्रेंड्सांकूय मेळूंक शकता आतां, घरान बसून बसून वाज येता. ऑनलायन ऑफलायन एक्चुअली इजी पडटा क्लासीसाक आनी अंडरस्टँड जाता कॉन्सेप्ट. ऑनलायन आसलें तेन्ना मातशें रेंज प्रॉब्लम बीन आसतालो आनी आतां ऑफलायन सामकें सर बरें सांगता. भुरग्यांचे चेहरे पळयले जाल्यार भुरगे आयज हॅपी जाल्ले आसा की तांकां क्लासींक येवपाक मेळ्ळें. खूब 2 वर्सां जालीं म्हणटा तें आमकां कांयच कळोंक ना. बरें दिसता आनी समजून घेता बरे भाशेन, जितके ऑनलायन क्लासीसान समजूंक ना तितकें. ऑनलायन ते कळनासलेलें, ऑफलायन बरें कळटा आमकां. सर बीन ऑफलायन बरें शिकयता. But coming to school it feels like we get some kind of motivation, a driven force to do something good and score very good marks. आतां टिचरी म्हणी की ऑफलायन क्लासी सुरू जातल्यो, सो एग्जामी पयलीं ऑफलायन. आतां स्कुलान पयलीं आमकां अशें दिसतालें की स्कुलान येवपाक नाका, पूण आतां जेन्ना आमी एक वरसभर घरा उरला तर आमकां आतां इम्पॉर्टन्स कळपाक लागला की स्कुलान येवन कितले म्हणजे आमकां आमची सुदारणा जाता. घरा पेक्षा अशें स्कुलान चड फोकस बरो आसता अभ्यासाक. 5th standard to 8th स्टँडर्डूय सुरू करची, so that with safety no doubt. After the paper, okay, the classrooms will be fogged so that it will be made coronavirus free. I'm feeling very happy to come for offline classes again. I feel very very lucky to come back to school, and we will also want to see that all our students come back very soon. आयच्यान आमची एग्जाम स्टार्ट जाल्ली जाता आनी 26 आमची लास्ट आसा, तेन्ना आमी जेन्ना स्कूल रिओपन जातले 17 नोव्हेंबर तेन्ना आमी रेगुलर क्लासीस भरतले. आनी पयली ते चवथी आनी ते पांचवी ते धावी पर्यंत जे इस्कॉलां आसा ते एसओ गव्हर्मेंटाची एसओपी फॉलो करून आमी बसयतले. आनी पेरंटूय फॉर आसा ह्या सगळ्या कामाक, कारण पेरंट म्हणटात की तुमी भुरग्यांक आपयत इस्कॉलान आनी आतां तुमी पळयल्यात की परिक्षा सुद्दां स्मूथली चल्ल्या, आमी सगळे एसओपीज मेंटेन करता. कांय पालकांक मात क्लासी उक्त्यो केल्या ते मानवले ना. आदी खंय सगल्यांक वासिनां दिवंक जाय, उपरांत क्लासी. पेरंट्सान टिचरीन कॉन्फिडन्सान घेवंक ना, आतां आमची भुरगीं इस्कॉलान सेफ म्हण कितें गॅरंटी आहा? आमकां प्रॉब्लम आमकां दुसरो आनी कांय ना. आमचे भुरगे अजुनूय वॅक्सिनेटेड ना, एक सुद्दां वॅक्सिन आमच्या भुरग्यांची जावं ना. Bureau report, Prudent. चालू विधानसभेचें 2 दिसांचें निमाणें अधिवेशन सुरू जालें. मात आदले अधिवेशनाचे प्रस्न सरकार एकसारके फुडें धुकलीत आसा म्हूण विजय रोहनान इशू तापयलो. जापो सारक्यो दिनात म्हूण दिगंबरूय तापलो. आतां प्रस्न धुकल्ल्यार फुडें जापो कोण दितलो काय म्हूण सभापतीच्या सामकार वचून बोवाळ. आयकना जाल्ल्यान कामकाज वरभर तहकूब. प्रस्नकाल बुडलो. विरोधक कोळशा खणीचो इशू काडपाक सोदताले. लास्ट असेंब्लीसान 2-3 असेंब्ली जाली पोस्टपोन जायत आहा. क्वेश्चन आशिल्लो on Covid deaths in Goa, ताचो रिप्लाय आतां पर्यंत ना आनी you are not even postpone it. एक one thing speaker sir, It's the responsibility, Speaker sir. Last session. That's why I am giving the ruling. तू सांगता हेल्थ मिनिस्टर बरो ना मानता, सीएमाक रिप्लाय दिवनी. That's why I am giving the ruling न्ही. I am giving the ruling for that. सांग ruling. I agree. See, under 309 49(2 कितें सांगता speaker sir? Under 309 you cannot challenge the धशा केल्या, धशा डेमोक्रेसीची केल्या धशा ह्या मुख्यमंत्र्यान. House is adjourned up to 12:30. तीन म्हयने जाले जीएमसी भायले गाडेकार कशे तरी दीस काडटात. मोडिल्ले गाडे परत बांदून दिवचे म्हूण गाडेकार आमदार टोनीच्या घरा भायर धरण्याक बसले. उपजिल्लोधिकाऱ्याचे ऑर्दीन 1 जुलयाक हे गाडे मोडिल्ले. तेन्ना सावन आमदाराची खंय पोकी आस्वासनां. मुख्यमंत्री म्हणटा 8 दिसां भितर विशय तडीक. जीएमसी भायर 20 वर्सां सावन आशिल्ले 30 गाडे 1 जुलयाक उपजिल्लोधिकाऱ्याच्या ऑर्दीन अकस्मात फांतोडेर उखल्ले. 3 म्हयने जाले तरी पुनर्वसणुकेचें नांव ना म्हण गाडेकार सांताक्रूजचो आमदार टोनीच्या घरा भायर धरण्याक बसल्या. टोनी म्हणटा इशू तडीक लागना जाल्यार तोय धरण्याक बसतलो. आतां तरी बावडे तो खंय खंय कितें करता कामां न्हू, कशें रावतले? आयज दिता फाल्यां दिता, आश्वासनाच दिता. आमी एम एल एक सांगूंक येयल्या, बाबा तूं हो आवाज काड सामको आनी हो इशू सॉर्ट आवट कर आमचो. आनी म्हयन्या 2 म्हयन्यांनी इलेक्शनां देखतली, मागीर म्हणटाले कोड ऑफ कंडक्ट लागला, त्या नांवार प्रोटेस्ट करपाचो रायटूय वतलो. आयज एसेंब्ली आहा म्हणून वयता आनी एसेंब्लीन विचारतलो हांव सीएमा कडेन हे उतर दिलें कितें केलां काय म्हणून. आतां दुसरे फावटी जरी तरी 2 दिसांनी आमकां उतर दिना जाल्यार हांवूय तेच्या बरोबर बसतलो. आमदार टोनीन विधानसभेत इशू काडलो. मुख्यमंत्री म्हणटा फुडल्या 8 दिसां भितर विशय तडीक लायता. तुवें आमकां हें स्पश्टपणी हें उतर दिवचें पडटलें. तांकां आपोवन आयज तूं कितें कॉमेस करता, पीडब्ल्यूडी रेडीच आहा, पूण ऑथॉरिटी आहा ती हांव नको कितें गुंडायता ती. गेली कितलीशींच वर्सां गोंयकार आमचे फळां विकता, बट स्पीकर सर जो कोण हांव जो गोंयकार ओरिजिनली जो गाडो आसा ज्याचो जो स्वता विकता, बट एकट्याचे 3-3, 4-4 गाडे जर कोणी दुसऱ्याक भाड्याक दिले आसत जाल्यार ते कन्सिडर जावचे ना. पंचायतीक आनी तुमकां दोगांयकूय विश्वासान घेवन हांकां थंयसर आमी जागो दिवन एकोमोडेट करता, बट ताच्या खातीर जीएमसीकूय बी म्हणजे कशा पद्दतीन दिवपाचो ते कलेक्टर डिसिजन घेतले. एक आमी maximum to maximum speaker sir आनी एक 8 दीस वचत, बट हेजेर डिसिजन जाता. Bureau report, Prudent. घेऊ एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक, रोखडेच मेळया. सरकार सगळ्या पावड्यार फेल. मायनींग, कोवीड मॅनेजमेंट जावं पेट्रोल आनी डिझेल, सरकाराचो कंट्रोलूच ना. मुख्यमंत्र्यान जबाबदारी घेवन राजिनामो दिवचो. गोवा फॉरवर्डाचें सरकार आयल्यार पेट्रोल 80 रुपया करतले म्हूण विजय उलयता. दरवाडीचो निशेध म्हूण गोवा फॉरवर्डाचे तिगूय आमदार अधिवेशनाक पणजे कदंबा बस स्टँडा वेल्यान पर्वरे चलत गेले. आनी आमी गोंयचे जनतेक सांगूंक सोदतात, फाल्यां आमचो सरकार जर आयलो जाल्यार आमी 20% फ्युअल प्रायसीस रिडक्शन करून दाखयतले. म्हळ्यार 80 रुपयान पेट्रोल. दोनूय लोकसभेचे खासदार आनी एक राज्यसभेचो खासदार. हे आमचो फेलियर. गोंयची परिस्थिती कोविडाच्या खातीर where our major income source is mining आनी टुरिजम दोनूय ठप्प पडिल्ले आहा. हे जितें करपा खातीर तांणी एक स्पेशल पॅकेज सेंटरा कडच्यान घेवंक जाय आशिल्ली. But it is also failure of South Goa MP Francis Sardinha. तो थंय बाग तापोवपाक बसता, ताचें तोंडूच उगडें जायना. आयज जो रिपोर्ट आयलो IIDच्या डायरेक्टराचो, हो रिपोर्ट क्लियर कट सरकाराक बोट दाखयता for the murder of Goans at the midnight dark hours due to oxygen shortage. हे मरणा खातीर आमी मुख्यमंत्र्याक रिस्पॉन्सिबल ठरयतात आनी मुख्यमंत्र्याक राजिनामो दिवपाक जाय. फ्लॅटांचो ओकुपंटांनी ताबो घेवन 10-15 वर्सां जाली तरी बिल्डर कन्वेयन्स did करिनात. गिरायकां कडच्यान फी घेतात. ओकुपंटांक फ्लॅटांची मालकी सारकी मेळना, सोसायटी जायना, मेंटेनन्स जायना. सरकारान लक्ष घालून सोसायटी जाग्यार घालच्यो म्हूण रोहन उलयलो. मंत्री म्हणटा बिल्डर गिरायकांचो पयसो घेवन बसतात, सरकार लक्ष घालतलो. कन्वेयन्स did करता आसतना register stamp duty 1.5% to 3% केल्ली आसा. कित्याक they are asking for another 1.5%. It is not possible for this residents today to pay the difference. Prospectively जे येतात स्पिकर सर, नवे एग्रीमेंट जे सायन जाता तुमी 3% करूंक सोदतात ते करात, पूण हे 1.5% डिसिजन मातशें तुमी चिंतून आतां दियात so that that saving is there for the common man. कित्याक पॅन्डेमिकाच्या वेळार लोक जाम जाले, लोन पे करपाक जायना. आतां कन्वेयन्स करून हावजींग सोसायटी जायना जाल्यार सोसायटी जाम जाता इन टर्म्स ऑफ मेंटेनन्स. हो एक समज तुमी रुलींग दिलें स्पिकर सर गव्हर्मेंटान जाल्यार there will be a relief to lot of people in the state who are basically today not able to have the conveyance deed nor forms housing societies, which otherwise will lead into a mess. एक सायडीन सेल did ताका रोहन बाबा खबर आसतलें की ऑनरेबल कलिगाक की स्पिकर सर एक सायडीन सेल did paper घालताले स्पिकर सर, बिल्डर येतालो आनी तेंचे कडेन पेपर जेन्ना फ्लॅट घेताले तेंचे कडेन पावर ऑफ अटर्नी घेताले आनी दोगांय सेल did नासतना, दोगांयची कन्सेंट नासतना एक सायडीन सेल did करून मेकळे जाताले स्पिकर सर. ती एक गोष्ट आमी बंद केल्ली आसा स्पिकर सर, एक सायडीन sale deed. In the law it was all these years was happening one sided sale deed speaker sir. So एक गोष्टी speaker sir, we are examining the entire issue. We will what what आमचो ऑनरेबल कलिगान सांगला पळय, it is we are understanding there must be genuine people who has affected because of ungenuine people but there. युतीचेर मगोचे 7-12 आतां आनी कोणा बरोबर वचपाचें ना. 12 उमेदवार डिक्लेअर केल्यात, आनीक 7 जाहीर करता म्हूण सुदीन ढवळीकार दिवचले मगोच्या दसऱ्याच्या मेळाव्यांत उलयलो. सुदीनान सरकाराच्या आत्मनिर्भर स्वयंपूर्ण गोंय स्किमीची कुतां काडली. लोकांच्यो जमनीत तांच्या नांवार ना जाल्यार आत्मनिर्भर खंयचे? एके वटेन युतीचेर विचार करपाचे शिनाल सोडटना मगोन कमीत कमी 12 सीट फिक्स केल्यात, आनीक 7 खंय थारपाचे आसात. कट ऑफ दवरल्या 12 सीट. दिवचले दसऱ्याच्या मेळाव्याक गेल्ले कडेन सुदिनान डिक्लेअर केल्ल्या 12 सिटांक युती ना म्हणपाचें शिनाल दिलें. मगो पक्षान 12 मतदारसंघात ऑलरेडी काम चालू केलां. 7 मतदारसंघात आमी फुडल्या 15 ते 20 दिसांत उमेदवार निश्चित करता. 100% तुमच्या आयकुपा खातीर आमी ना. रथयात्रा काडपाची ठरयल्या, तुमी भाग घेया. बिचोली तालुक्याचे सरकाराच्या आत्मनिर्भर स्वयंपूर्ण गोंयची एक एक कुता. आत्मनिर्भर बेश्ट दिसता आयकुपाक पळोवपाक, स्वयंपूर्ण एकदम आनी बरें दिसता. आत्मनिर्भर तुमी करूच शकना. हांगा कितलेशेच लोक अशे आसा जांच्या नांवार जमनी जावना, सादें क्रेडीट किसान कार्ड तुमी दिवंक शकना. आत्मनिर्भर खंय? तुम्ही आत्मचिंतन करा आणि आत्मचिंतन करून आत्मनिरीक्षण करा. दिवचलचो आदलो आमदार उमेदवार नरेश सावळ म्हणटा सगळे एक. ती अडवलपार आसूं, मेणकुरे आसूं, साळ आसूं, लाटंबाचेर आसूं, मुळगांव आसूं, सगळी नवी टीम आतां ही फावटी मोठी सज्ज आसतली आनी मोठ्या नेटान काम करतली. आमचे आमकां एक लक्षांत दवरा, ते हांगा गेले थंय गेले गजाली विसरा. आमचे लोक आसा ते लोक खंयच उरचे ना. हो एक तुमकां हांवें फाटल्या मिटिंगेक सांगलें तेच खरें आसा. आमचे लोक खंयच वचूंक ना, ते थंयच आसा. प्रुडंटा खातीर विनायक सामंत. आप म्हणटा गोंयचो सरकार नोकऱ्यो फक्त सोयऱ्यांक दिता, बाकीच्यांक विकता. ताका पर्याय फक्त आपाचो सरकार. आपान दिल्ली करून दाखयलें, गोंयांतय बरें सरकार दितले. गोंयकारांक नोकऱ्यो आनी नोकरी मेळ मेरेन 3,000 रुपये बेकारी भत्तो दितले म्हूण नुवें रोजगार रॅलीक आपाचे फुडारी उलयले. जॉब दिता कोणाक? जॉब आपल्याच मनशांक दिता, आपल्या रिलेटिव्सांक दिता, आपल्या जाणकारांक दिता आनी ते जॉब दिना. तुमी पळय आसतले जॉब ते विकता. जॉब्स कोणाक दिना, ते विकता जॉब्स. 5 लाख, 10 लाख, 15 लाख आनी जॉब्स विकले म्हणटा तुमकां खबर आसतलें कितें जाता तें. जॉब विकले म्हणटकीर ते पयशे कशे येतले पत्ते, थिंगाच तो मागीर भ्रश्टाचार जाता. हें सगळें बंद करपाक एक सरकार येवंक सोदता तुमचे पासत की सगळे वाटेन तुमकां बरेपण दिवपा खातीर. जॉब मेळना, ज्या पर्यंत तुमकां सिरीज मेळना त्या पर्यंत आमकां तुमकां 3,000 दितलो. त्या भायर कोणाचे पळय मायनिंगाक एफेक्ट जाला, ट्युरिजमान एफेक्ट जाला, त्या लोकांक 5,000 दर म्हयन्याक दितलो, ज्या पर्यंत तुमचें मायनिंग आनी ट्युरिजम परतून सुरू जायना. Auspicious because I am taking a biggest step in my career. Though I was always there doing social work for the last 25 years, taking different issues for Goa and Goans, but today it's one of the I can say most auspicious day because I'm taking a step ahead in the political career. That is, I have taken the opportunity given to me, the responsibility given to me by our convener Arvind Kejriwal, our convener of Aam Aadmi Party, of being the in charge of Navili constituency, and I'm feeling glad. Yes, the coming 2022, I'll be contesting Navili constituency assembly elections under the banner of Aam Aadmi Party. देखून म्हजो खालतो उलो जावन आसा, गोंयांक तर जैत मेळटलें. ही क्रांती सुरू जाल्या बरेपणाची, ती गोंयकारानूच करूंक जाय. गोंयकारां मदें तर फुटी पडल्यो आनी एके भाशेन गोंयकार एकठांय जायना आनी एक मत घडून खेरीत भाशेन एक एक फाटी कशी विचून काडिना जाल्यार आमचेंच निसणटण गोंयकार आमी आमचेंच निसणटण करतले. देखून गरज आमी सगळे गोंयकारांनी एकठांय जावन आमी एक मन घडून हाडून एके भाशेन हें इलिसांव दिलो आनी सगळें बरेपण जावं. म्हणटच सगळे उमेदवारांक म्हजी परबी आनी गोंयचें बरेपण जावं म्हजें मागणें. कुळें, शिगांव आनी मोल्या गांवांनी उदका पुरवण करूंक 3 MLD उदका पुरवण स्किमी खातीर कुळें मेतावाड्यावेल्या मल्लिकेश्वर देवळा कडेन बुन्याद घाली. फुडाराक उदकाची मागणी वाडल्यार पुरवण वाडोवपाची तजवीज केल्या म्हूण सावड्डेचो आमदार PWD मंत्री पावसकार उलयला. सगळी मोल्या आनी कुळ्या पायपलायन आसतली आनी एक्झिस्टींग जितली पायपलायन आसा, जुनी पायपलायन आसा ती सुद्दां हितून रिप्लेस जातली आनी जी एक्झिस्टींग पायपलायन आसा ताका सगळ्याक कनेक्टिविटी मेळटली आनी टोटली उदक म्हाका दिसता हांगच्यान शिगो पर्यंत सुद्दां पावपाचें हें आसा. आनी 3 MLD फुडें समज रिक्वायरमेंट तुमचें वाडत जाल्यार ताका आमी प्रोविजनूय केल्लें आसा. 0.55 MLD वाडोवपाचें प्रोविजन ताका केल्लें आसा. फुडें जशें रिक्वायरमेंट आसा तशें तशें उदकाचे पंप बसोवन ते वाडोवपाक मेळटा. कित्याक ह्या स्थळाक मल्लिकेश्वर देवस्थानाच्या उदक खूब आसा आनी ह्या उदकाचो असो म्हणजे लोकांक पावून वापर जावपाक जाय. पूण हेजे फाटल्यान सांगचें म्हणल्यार मल्लिकेश्वर देवस्थान कमिटीचें मोठें योगदान आसा. कांय कंडिशन बिंडिशन कांय ना, बाबा आमी जागे दिता, जाग्याच्या बदलाक आमकां देवस्थानाक कितें मेळटा अशें कंडिशन नासतना आमकां जागो दिलो. कित्याक तेणी हीच पळयलां आमच्या दोनी पंचायतीक उदक मेळटा. कुमारजुवें काँग्रेसीचो फुडारी समील वळवयकारान कुमारजुवें वाठारांत कामाक नेट धरला. ताणें दिवाडे वाठारांत लोकांक वैजकी इमर्जन्सीक ॲम्ब्युलन्स दिली. लोकां खातीर खंय काम करीत रावतलो. 20 वर्सां जालीं तो कुमारजुवें वावुरता. दिवाडे जुव्यांक बरी कनेक्टिविटी जाय म्हूण समील उलयला. आज एक ल्हानसो जरी हो कार्यक्रम जालो तो म्हाका दिसता तर एक म्हत्वाचो कार्यक्रम. एक आमी ज्या वेळार दिवाडे म्हणून पळयता, हांव ह्या मतदारसंघान कुमारजुंव्या मतदारसंघान गेली 20 वर्सां भोंवता आसतना कितक्याशेच वेळार दिवाडे येयलो, दिवाडे येवपाची म्हाका संदी मेळ्ळी, तुमी म्हाका मोगूय दिलो, प्रेमूय दिलो. आनी त्या वेळार हांव चिंत्ताना की दिवाडे आमचें बेट, दिवाडे असो ह्यो दोनूय विलेजी जर आमी कनेक्ट करीत जाल्यार ह्या दोनूय विलेजींक तशें ट्रान्सपोर्टेशन म्हणटा तें फेरीबोटूच, कारण कनेक्टिविटी रोड कनेक्टिविटी डायरेक्ट ना आनी त्या खातीर अशी सर्वीस ह्या गांवान दिवप अत्यंत म्हत्वाचें. मुद्दाम नमूद करता की हांगा तशी 108 हांगा गव्हर्मेंटान प्रोवायड केल्ली आसा, तिजी बऱ्या पैकी सर्वीस ह्या लोकांक मेळटा ते आमी मान्य करुया. पूण खंय तरी येदा कदाचित असो प्रसंग जर येयलो की 108 खंय तरी भायर गेली आनी हांगा आमच्या गांवच्या खंयच्याय मनशाक तर एमर्जन्सी येयली, ताका एमर्जन्सी सर्वीस दिवपाक ही हांवें एम्बुलन्स दिलेली आसा. 108 खंय म्हणशिल्ल्या प्रायोरिटी आसतलीच, पूण खंय तरी सेकंडरी म्हणून 108 सपोज येदा कदाचित अवेलेबल जाली ना काही कारणां खातीर खंय तरी भायर गेल्या नंतर, तर आनी एक खंय तरी एक सर्वीस मेळपाक जाय, लोकांक खंय तरी त्रास जावपाक जायना म्हणून हांवें एक सर्वीस दिवपाचो म्हाजो प्रयत्न केल्लो आसा. देव बरें करूं आनी तशेंच आमच्या भावाक समिलाक आमी ऑल the best म्हणटा आनी देवान ताका जैतिवंत करून ताचेर आपलो आशिर्वाद घातल्यार पुरो म्हूण आनी देवाची येवजण जाल्यार ताका आमच्या एसेंब्लीत भितर काडल्यार पुरो म्हूण आमी मागता. All the best. हें बुलेटीन इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक लायव्ह फॉलो करात website, Twitter app, Facebook page, Tata Sky app, Jio TV ॲपाचेर. 4 चौकांत मास्क घालात, विस्कळ भोंवात, सॅनिटायझर वापरात, वाशिनाचे 2 डोस घेयात. बी प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.